सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सामाथेवा परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया मातेवा सो शुभ वर्तमान आवस्वर 12 आणि वळी 1 तावन 8 पर्यंत St. Matthew's Gospel chapter 12 verses 1 to 8 साबत विशयांतले सवाल त्या दिसांनी एक साबत दिसा जेजू गोवाच्या शेतामदल्यान समकतलो ताच्या शिसांक भूक लागली देखून ते कोणशे मोण खावंक लागले परिजवानी पळोवन जेजू लागीं म्हळें पळय तुजे शिस साबताच्या दिसा करूंक आडवरलेलें करतात पूण जेजून तांकां जाप दिली दाविदान आपणाक आनी आपल्या संगात्यांक भूक लागलेल्या वेळार कितें केलें म्हणून तुमी वाचून नेनात देवाच्या घरांत भितर सरून फकत याजकांक शिवाय ताका जावं ताच्या संगात्यांक जावं खावंक आडवरलेले समर्पीत उंडे तांणी केले ना तुवें हर एका साबताच्या दिसा देवळांत याजक साबताचो विशय म्हणटात तरी ते गुन्यांवकार जायनात म्हण ते नियमशास्त्रांत तुमी वाचून नेनात देखून हांव तुमकां सांगता देवाळा प्रास वर्तो हांगा आसा म्हाका जाय दया बलिदान न्हय ह्या उतरांचो अर्थ तुमकां कळीत आसलो जाल्यार निरापराध्यांक तुमी केदींच अपराधी करते नात तर मनशा पोत साबत असो धनी देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता म्हाका जाय दया न्हय बलिदाना मोगाच्यान तुमी पळयतात आनबावार्थ्यांच्या मंदिरां भायर ह्या देवळां भायर थंय तांणी त्या मंदिरांत प्रवेशाच्या पयलें भायर कितें दवरनासता वानो न्हय ताट्यांनी प्लेटींनी फुलांगी फळांगी नारळ गे कानिको गे अगरबत्ती गे आनी कितें वय मग कित्या खातीर दवरतात कित्या खातीर तांणी कांय तरी व्हरून न्हू तांच्या देवाक भेटयचें म्हणून सगळें आमच्या भारतांत पळया हर एका देवळा मुखार थंय स्टॉलां आसात फुलांची फळ वस्तूंची नारळांची उदबत्तींची आनी बोंडे तेल दिवे आनीकय गुलामपणांत आसात मात्र न्ही आनी थोड्यांक तांच्या परबे वेळार बोकऱ्याक बली भेटोवंक आसा हांवें पोर एक विडियो पळयलो तांची ती परब येताना ते बोकरे मोलाक घेतात आनी पोर ईदाच्या टायमार एक बोकरो 5 लाखांक गेला 5 लाखां आनी आतां इथे कितले पयशे दिवन जाल्यार ते घेतात आनी कितें करतात बली भेटयतात पूण तुका आनी म्हाका आमकां बली भेटोवंक आसा गी फुलां दिवंक आसात गी फळां दवरूंक आसात गी नारळ पडूंक आसा गी ह्या उदबत्ती पेटोवंक आसा गी अर्थ कितें एका काळार आमच्या मतींत आसलें कितें ना कितें तरी हांवें वरीचय दिसय भेटयचय म्हणून एब्राहिम बरयल्ल्या पत्रांत आवस्व 10 वळ 4 तावन 11 हिब्रू चॅप्टर 10 वर्सेस 4 to 11 कित्याक बैलांच्या आणि बोकड्याच्या रक्ताक केदीच पाप करची सकत ना आनी कित्याक ही बलिदानां भेटयतात फुलांची जावन फळांची जावन नारळ जावन या बोकरे जावन या थोड्या देवळांनी जावं पुरो कोंबे कोंब्यो खंयच्या अर्थान तेगे समर्पण करतात या बलिदान भेटयतात तांच्या पातलाक भोगसता म्हणून तांणी केले अपराध पूण हांगा देवाचे उतर कितें म्हणटा आयका कित्याक बैलांच्या आणि बोकड्याच्या रक्ताक केदीच पाप करची सकत ना बोकरो जावं दी बैल जावं दी घोडो जावं दी या उंट जावं दी आनी केदी व्हडली मनसर जावं दी बोकऱ्याच्या आनी बैलाच्या रक्तांत
पाप काडची सकत ना. पाप काडची सकत ना. तुजी खंयची खाणीक पेटोवन तुज्या पातकांच्या बॉक्सांनी जोडूंक साथ दिसना. पयलीं आमी चिंतताले न्ही अशी खाणीक दिल्यार इतलें धान दिल्यार आमची पुरा पातकां बॉक्स जातात. देव कितें खुशी व्हरता मुखार ऐका. ह्या पासूनच आपूण संवसारांत येताना क्रिस्तान म्हळें बलिदाना आनी अर्पणां तुका नाका जाली. अर्पणां नाकात, बलिदानां ताका नाकात, पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली. कूड तुवें तयार केली. कूड म्हळ्यार कितें? रूम न्ही, हांगा भिये नाकात. एक कूड तुवें तयार केलें म्हळ्यार परपळ म्हजो भाऊ जे येयल्लो तो पुरो कुडांतले विशय सांगतालो. आनी आमचो भाव हांगा हेराल्ड आसा तोय कुडांत आसलो खंय. बॉम्बे पुरो कुडांत रावतले खंय. आनी कुडांत रावन कितें कितें नांवां दवरतले खंय. एकल्या 8 नांवां तसलीं कुडांत नाकात. एक कूड तुवें तयार केली. कूड म्हजी देवाचें मंदीर, मन म्हजें शांतीचें बंड, काळजान म्हज्या करता बेडा आत्म्यो असो दिला. कूड म्हजी देवाचें मंदीर, मन म्हजें शांतीचें बंड, काळजान म्हज्या करता बेडा आत्म्यो असो दिला. एक कूड तुवें म्हाका तयार केलें. होम बलियो आनी दोश परिहाराची बलिदानां तुका मानवली नाकात. तुजी दोश बलियो या होम बलियो तुका मानवाली नात. तवळ हांवें म्हणलें, पळय हांव आयला. पवित्र ग्रंथाच्या कवळ्यार म्हजे विशयान बरोवन आसलेले बरी. देवा तुजी खुशी करूंक हांव आयला. कितें जाय तुवें आमी केल्लें? देवाची खुशी तुवें आमी पाळिल्ली जायचे न्ही. मोरणा दीस तुजी खुशी जावं, तुजी खुशी. कोणी मेले आतां तांकां भोंवून व्हरतना ती न्ही देवाची खुशी. कोण म्हजी आवय, कोण म्हजो बापाय, कोण म्हजे भाव, कोण म्हजी भयण, कोण देवाची खुशी करता तो. मार्का सुवांजेला वचून 3:35, मार्क चॅप्टर 3:35. देवाची खुशी म्हळ्यार कितें ऐका. जो कोण देवाची खुशी करता, कोण देवाची खुशी करता तोच म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. आनी हाज्या पयलीं कितें वाचलें तुवें हेब्रांवाक बरयल्ल्या पत्रांत? तुजी खुशी करूंक हांव आयला. देखून तूं कुर्सारूंक काडटना जेजून म्हळें, बापा न्ही म्हजी खुशी, तुजी खुशी जावं. ताणें बापाच्या खुशे खातीर मान घाली, बापाच्या त्या योजना खातीर मान घाली. देखून आसतें गरजेचें. मुखार ऐका. पयलें तो अशें म्हणटा, बलिदानां आनी अर्पणां, होम बलियो वा दोश परिहाराची बलिदानां तुका नाका जाली वा तुका ती मानवली नाका जाली मात न्ही, ती ताका मानवानात. दावीद राय म्हणटा, एक दुखेस्त काळीज देवाक मानवाता, पश्चातापावलें काळीज देवाक मानवाता, आपण पातकी म्हणून वळख घाललें काळीज देवाक मानवाता. असं पळयानी गे देवाच्या उतरांत आमी सारकें समजून घेवया. खंयची बलिदानां तुका नाका जालीं तरी सकड नियमशास्त्राच्या विधी प्रमाणे भेटोवचें आसलीं. पळयानी गे हे नियमशास्त्र आसलें देखून हे सकड रीती रिवाज्यो कायदे कानूना नियमशास्त्र आसलें देखून, नियमशास्त्र सांगता देखून हे सकड लोक करनासलो. पूण आतां सगळी विधीच ताणें बदलिल्या म्हणटा देवाचे उतर. ऐका. उपरांत तो म्हणटा, तुजी खुशी करूंक हांव आयला. तशें म्हणल्यार तो पयलेंची आराधना स्तुती रद्द केल्यात भाव भयणीनो. देखून हांव म्हणतो आमी कितले भागी पळया. पयलींची आराधना, पयलींची कितें म्हणटात बलिदानां, होम बलियो आनी कोलो बलियो, शांती बलियो, पतका बलियो, अन्ना बलियो आनी खंयच्यो बलियो पुराय, बोकऱ्या बलियो, पाड्या बलियो सगळे ताणें रद्द केल्यात. देखून तुमचे पयशे उरले न्ही गे. कितले हाळू केलां पळय आमकां. ना जाल्यार एक एकलो लोक तांचे तुलाभार म्हणल्यार आयकल्या तुमी जितले तुजी वजन तितलो तांणी एकाले तुमकां खाणीक दिवंक आसा.
खंयच्या खंयच्या भांगारा रुपार गी आनी खंयच्या खंयच्या रुपार या तांदळा रुपार गी या खंयच्या तरकारी रुपार गी फळां रुपार गी तुका आनी म्हाका आमकां आसा गी तुला बारा आमी कितले आज देवाक ऋणी जायचे पळया कितले आमी आज ताका होगळसुज्यान ताका वाखाण आसा ताजो आमी उपकार भाव दिवचे पळया आज देखून आज तुवें आनी हांवें आमी कितें करूंक आसा म्हणलें आमकां विज्ञान आमकां कळटलें आमी कितें चड आनी चड करूंक आसा म्हणलें आमकां समजतलें देखून रद्द केल्यांत पयल्योच्यो रिती रिवाज्यो कायदे कानून नियम आसा रद्द केल्यांत आनी दुसरी एक स्थापीत करता दुसरी एक ताणें स्थापीत केल्या खंयची ती हेच कुशेक लागून जेजू क्रिस्ताच्या कुडीच्या एकच पावटी केल्ल्या बलिदाना मारिफात आमी पवित्र जाल्या म्हळ्यार ताच्या बलिदाना मुखांत रे एकच बलिदाना मुखांत रे आमचे सोर ताणें पदकां धुवन काडल्यान मात्र आमचेर आसलें वजें ताणें भर ताणें काडला एकच बलिदाना मुखांत रे आमकां ताणें आमी पवित्र जाल्या पवित्र केल्यांत कितले फावटी सांगला म्हजे खातीर म्हजे पास म्हजो जेजू कोरसार मेलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बाचाव केलो पातकां खातीर रगत वारून एकाच बलिदाना मुखांत सर बलिदानांत ताणें कान उडयल्यान मात्र न्ही आमकां सर रितीच्या नियम शास्त्रांतलें गुलामपणांतलें पदकाच्या गुलामपणांतलें आनी कितें रिती रिवाजाच्या गुलामपणांतलें नियम आनी खंयचे कायद्या कानूनाच्या नियमांतलें आमकां ताणें सोडयलां देखून आज आमी सोडयलेली परजा आमी विसरून काडलेली परजा आमी पवित्र राष्ट्र रॉयल याजक आनी देवाचें दायज देवाची आस्त व्हरतें मोल दिवन ताणें आमकां विकतें घेतलां म्हणटा देवाचें तें मोल कितें जावन आसा ताजें एकच बलिदाना मुखांत व्हरतें मोल ताजें व्हरतें मोल कोणाय वरीन दिवंक जायना हेच्या पयल्या वचपान आमकां ताजो अर्थ कळटलो देखून एकच बलिदाना मुखांत देखून आज खंयच्याकय तुमी खंयच्या रिती रिवाजांक कायद्या कानूनाक ह्या पुर्वसदां देवन आयल्या व्यर्थ जिवनाक आमी आयकलां न्ही पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत वचो 1:18 आनी 19 1 Peter chapter 1 verse 18-19 साबार पुटी आमी आयकलां तुमच्या पुर्वजांतां देवून आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या साली पुर्वजांतां देवन आयिल्लें व्यर्थ जिवन न्ही देवाचें उतर आमकां लाभच्या पयलें ह्या व्यर्थ जिवनांत आमी आसलें ना पुर्वजांतां देवन आयिल्लें सकट आमी गांठ बांदून म्हणल्यार बरी मूठ मारून म्हणल्यार बरी दवर नासल्या त्या व्यर्थ जिवनांतलें तुमकां सोडयलां आमी सोडयलेली परजा सोडयलां म्हूण तुमी जाणात अशें सोडयल्लें रुपयान वा भांगारान वा नास जातल्या मालान न्ही भांगार तुका सोडयना रुपयान तुका सोडयना खंयचोय नासवचो माल तुका सोडयना दुडूय तुका सोडयना सोडयल्लें कोणें बगार आई बावेन आनी कतावेन शेलयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान आमकां सोडयलां देखून ताणें सांगलें जेजून सोडयला म्हाका आनी तुका आनी म्हाका जेजून सोडयला म्हाका आनी तुका आनी म्हाका जेजून सोडयला जेजू कुलदार जेजू पदवेदार जेजू काकुलदार जेजू बुजवंदार जेजू सोडवंदार जेजू बुजवंदार सकाळी एकली बहीण म्हजे सोशी आयली आनी म्हणाली फादर आमकां कांय कंत ना बेजार येना आमकां कांय कश्ट ना तर आमी सकयल हाळू आसा सम्यात आमी संपूर्ण तरान सुटका सोडून जोडून आसा पूण बायलांक कितें कश्ट जावं ना म्हणटात आमच्या कुटुंबाच्यांक सैऱ्यां धैर्यांक कित्याक तांकां हुस्को खंय आमकां कांय हुस्को येना कांय ना आतां भुरगें जल्माले उपरांत ओल खंय लायतात म्हणून आनी घरा ओल ना पांगोरा हांगा मागण्यांत आशिल्ल्यांक सेवेंत आशिल्ल्यांक थंय चिंतात ना पूण घरच्यांक सैऱ्यां धैर्यांक भोवशा तांकां कंत कितें म्हणल्यार ओल आसल्यार तांकां एक जेवण मेळटा न्ही आतां जेवण चुकता म्हणून
हांवें सांगलें त्या भयणीक अन्नान सामुएलीक वोल लायलें न्ही नांगे अब्रामान इसाकाक वोल लायलें नांगे लाव नांगे ह्या जाकारीन आनी एलिझाबेथीन जोन बाबतीसा वोल लायलें न्ही एमोरियन आनी सुसेन जेजूक वोल लायलें न्ही कितें केल्लें तेंपलांत तेन्ना ती म्हणाली हांवूय भेटयलेली जावन आसा आनी म्हजीं भुरगीं भेटयलेलीं जावन आसा आनी भुरग्याचो बापूय भेटयलेलो जावन आसा आनी कितें आमकां सर्वांक आमी भेटयलेलो उपरांत देवान दिल्लें बाळ आमी भेटयलां हांगिना आदले एक पोरणे एक कंतार आसलें म्हाका इल्लेशें उड आसता तुमकां कळीत आसा जाल्यार तिगे म्हणा कितें दिवं आमी तुका गानेक मोगाळ बापा जावन आमची कानी तुज्या ज्ञातय मोगाळ मोगाळ बापा पळय कितले अर्थ बरें न्ही तुज्या पातकी भुरग्यां थंय मोग तुजो आमी कोणाचीं भुरगीं आमी कोणाक समर्पीत जायचे संस्थांक गे वडिलांक गे मनशांनी केल्ल्या सभेंक गे आमी कोणाक संपूर्ण तरां समर्पीत जायचे अब्रामान इसाकाक कोणाक समर्पीत केलो ह्या अब्रामान ताकाच कोणाक समर्पीत केलो देखून जेन्ना तुमकां संवसारी चिंताप येता परत्यान आमी गुलामपणाक वेता परत्यान आमी इजिप्ताक वेता परत्यान आमी त्या इजिप्त घरांच्या त्या गुलामपणांत आमी जिवंक फाटीं वेता भाव भयणीनो देखून सारकें समजून घेया स्वता वरवीं तुका सुटका लाभल्या तर सुटका लाभल्या की ना स्वतान आमकां सुटका दिल्या की ना देवाची नीत आमकां कितें म्हण देवान दाखोवन दिलां की ना देखून आज असले समस्ये त्या भयणीन म्हाका आज उक्त्यान सांगतना सो हेरांकी आसूं पुरो हेरांकी आसा जाल्यार ते मतीक येता न्ही तुमच्या देवाचे उतार मती काडा उडोवले भावान सांगलें बरो येयलां मात्र न्ही सगळ्यो पवित्र पुस्तक तुज्या मुखार आसा वय मू त्या पवित्र पुस्तकांत तुवें सांगचें खंय आसा दाखय तें हांव पाळटा म्हूण सांगा हांव दाखयता तें तुमी पाळा म्हूण सांगा समजता ना तुमी सांगचें खंय आसा तें तुमी सांगच्या रितीन खंय आसा तें पवित्र पुस्तक दाखया खंडीत पाळटा हांव कितें दाखोवंक वता तें तुमी पाळटात जाल्यार देखून आयच्या पयल्या वचपाक आमी आयकुया तातूंत कशी सुटका जोडून पळया न्ही सुटका जोडिल्ल्या उपरांत ती कशी स्वतंत्र जातात देवाची फर्ज जाता एक निर्गमाच्या बुकांत अवस्वर 10 अवस्वर 11 वळ 10 आनी उपरांत अवस्वर 12 1 ते 14 मोयचीन आनी आरोनान ही सर्व आजापा फाराव्या मुखार केली पूण सर्वेस्परान फाराव्याचें काळीज दारून केलें देखून ताणें इस्रायलितांक आपल्या देशांतली वसूंक सोडलें ना पळया न्ही कितलीं कर्गां जालीं हें दोळूच 9 कर्गां जालीं जाल्यार फारावाच्या कितें काळीज दारून जाता आतां दारून जाला म्हणून तो जिकलो म्हूण चिंतात गी कोणाची काळजां कितलीं दारून जावन दिते फारोवा राया बरी कालच हो व्हिडियो हांवें पळयलो उत्तर भारतांत त्या पास्टराक एकली भयण होशी ताका बेश्टयता गी तुका हांव कितें करता पळय तुवें देवाचें उतर दिवचें रावयना जाल्यार तुका मारन पिठो करता म्हणाले ताका पास्टर म्हणालो मार थापाट मारता कान सुलाक वाजयतात ती भयण ताणें मास्क घाल्लो काडटा आनी उजवो पोलो दाखयता मार उजवो पोलो दाखयतना ती मारूंक वचना गुमटेक धरता अशी पुलीस आसात SP सयत आसा हांकार पळया आनी अशें म्हणटा मागीर तोच भाव ताजे उपरांत त्याच भयणी विशय सांगता मात न्ही व्हिडियो दाखयता हांगा ह्या देवाच्या सेवाकाक तेणें कॉलार धरून बेश्टयलां आनी एका व्हिडियोंत तिच्याच धर्माच्यांनी तिका कितें केलां म्हणलें त्या व्हिडियोन दाखयलां
खंयच्या नांवान तिका आपयलां हांगा पळयता बरें करून मेकअप केल्ले आनी बारीक हांकार दाखयला ह्या चवाकाक मारतना पूण आनी एका व्हिडियोंत अशी जाल्या की भियान कंगाल जावन खाली म्हणटात सगळें तोंड काळबान जावन हय म्हाका अशें केलें म्हाका तशें केलें म्हाका अशें म्हणटात म्हाका तशें म्हणटात थोड्याच दिसांनी देखून हांगा ओ इजिप्ताचो फाराओ राय नो खरगां आयल्यार ताचें काळीज मोवाळना जाल्यार देवाची सकत जाली की मुक्त जाली की फळ्यांनी गे आसात जें कितें आमी आयकूंक वता तें चीत दिवन आयका तें तुमी सत मानता जाल्यार कितलीं खरगां येवन दित कितलेय दुस्मान उपजोवन दीत भाव भयणीनो देवान धाडिल्लें एक कर्ग पुरो तांकां संपूर्ण तरां नास करून उडोवंक ऐका पास्क पास्क म्हळ्यार कितें उतरोन खंय तावन आलतोडी पडतोडी गे पातकां तावन सुटका देव संवसार पातकां तावन सुटका मात्र गी गुलामपणां तावन स्वतंत्र जिविताक भियां तावन धैर्यात्मिक जिविताक खाळोका तावन उजवाडाच्या जिविताक मोरणा तावन अमर जिविताक उतरोन आमी ह्या संस्थ्याक ह्या समाजीक ह्या तांच्या कितें संस्कृतीक रिती रिवाजांक नियमांक कायद्यांक कानुनांक गुलामपणाक उतरोन आमी उतरां जाय तांतून आसचें न्ही रावचें न्ही पास्क म्हळ्यार उतोरलेली उतरोन आनी ती पास्क त्या दाळा इस्रायल प्रजेक इजिप्ताच्या गुलामपणांत आसतना कशें देव सोडयता पळया इजिप्तान सर्वेस्परान मोयजेक आनी आरोनाक म्हळें हो म्हयनो तुमकां सर्व म्हयन्या पैकी पयलो जातलो वर्साचो पयलो म्हयनो तो तुमकां जातलो वर्साचो पयलो म्हयनो की पयल्या म्हयन्यांत म्हळ्यार नवें वर्स तुमी येत नवें जिवीत उतरोन तुमी जोडिल्ल्या वेळार सगळें नवें हाजे पयलीं आयकोना गी कोण क्रिस्त समय आसा ती एक नवी रचना पोरणे तें देखून आमी उतरलेल्या त्या घडये वयगिनी आतां वळो येता ह्या दिसांनी तुमी पळयता सगळ्यांनी आवर आसा वय मू आनी पोरे कडेन सगळ्यांनी उदक बोरलां सो जावन ते मोदें रावल्यात आनी कॅमेरांत तांचे काल एकलो वळून गेलो दुसरो वळून गेलो मागीर सो जाणी वळून गेले आतां तसले आकांतांत म्हणजे हांवें तसलो वळो येता येतना ते वळ्या मदें शिरकाल्ले कशेंय कश्टान म्हणून येवन उतराल्या उपरांत तांकां कशें बगता वळून गेले जाल्यार गेले नासावन गेले उतरले जाल्यार परतून त्या वळाक पाटी येतात गी परतून त्या गुलामपणा पाटी येतात गी परतून ते धैर्य घेतात गे थंय वचूंक आनी रावूंक आज तुका आनी म्हाका आमकां उतरां येलां जाल्यार आमी उतराल्या जाल्यार भाव भयणीनो पाटी वचोंक ना वेचे न्ही इस्रायल परजा इजिप्तांत उतरल्या उपरांत पाटी गेल्या गे इजिप्ताक आज साबार जाण आमी सत जाणां जाल्ल्या उपरांत जर तर आमी पाटींक गेल्या तर त्याच गुलामपणांत आसा तर सारकें जाणा जाया तुका आनी म्हाका आमकां सुटका मेळोंक ना म्हणीत पयलो म्हयनो आनी म्हयन्याचो पयलो वर्साचो पयलो म्हयनो आनी सर म्हयन्या पैकी पयलो जातलो इस्रायलाचे सगळे परचे लागीं उलोवन तांकां सांगा ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमचे मदल्या हर एकल्यान एक शेळी तालास करूंक जाय आतां ह्या गुलामपणांतले इजिप्तकारांच्या गुलामपणांतले ह्या इस्रायल प्रजेक सोडयल्लें कोणें म्हजेन गे पूण कशें सोडयल्लें शेळये मुखांतर त्या शेळयेचेर रगत तांच्या दारवाट्याचेर तांणी सारोंक नातलें जाल्यार त्या पाटयांचेर त्या सांबाचेर तांणी सारोंक नातलें जाल्यार तेय बचाव जाते नात हें उडास दवरा ह्या खर्गांत कोण मेल्ले इस्रायलीत मेल्ले की ह्या इजिप्तकार मेल्ले कित्याक ते मेल्ले हे मरोंक नात तांणी शेळी मारूंक ना शेळयेचेर रगत तांच्या दारवाट्याचेर सारोंक ना
पूण इस्रायलितांनी मोइजेन कितें सांगलें तें केलें देखून. म्हणजे हांगा तुमच्या दोळ्या मुखार आसा शेळयेच्या रक्तान उडोवलें आयकलें न्ही गीत. अशें सोडयल्लें कोणें तुमकां? ती ओळ परत्यान वास तेदो आमकां समजतलें. पेद्रूचें पयलें पत्रा वस्वरी 1:19 अशें सोडयल्लें. रुपयान वा भांगारान न्ही, नासतल्या मालान न्ही, नासतल्या मालान न्ही, बगार आई बावीन आनी कतावीन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक ती शेळी कोण? आमकां सोडयलेली शेळी कोण? जेजू ख्रिस्त मी देवाची ती शेळी संसार पाप काडून आमकां सोडयलेली. जेजू ख्रिस्त मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून हांगे इजिप्त घरांत न्हू हे इस्रायलितांक सोडयल्ली शेळी खंयची? आतां एका एक शेळी कसली शेळी तुमी तालास करीचे? ती शेळी खावंक एक कुटाम भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतेल्या शेजाऱ्या संगी मेळून ताचे पयलीं एक शेळी तालास करूंक जाय. एक घराण्याक एक शेळी. ती शेळी खावंक एक कुटाम भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतेल्या शेजाऱ्या संगी मेळून तांचे संख्ये प्रमाणे ती वांटून घेवची. हर एक लोक कितलें खातलो ते पळोवन शेळी विंचूंक जाय. वन्नी ती खावंक दिल्या तांकां शेळी, पण मारले खंयच्या उद्देशा खातीर? मुखार ऐका शेळी जावंक जाय कसलेंच आयब नातलेली शेळी. आयब म्हळ्यार कितें? कत नातलेली, कळंक नातलेली, आयब नातलेली, निर्दोशी, निष्कळंक, कथावीन, आईभावीन, पातकावीन आसात गे मनशां पैकी कोणी एकलो? पूण आसलो एकलो कोण? ताचे ती पाताक म्हणलेंस, आयब म्हणलेंस, कथावीन, आईभावीन, निष्कळंक, पवित्र, भाग्यवंत, निर्दोष, संपूर्ण. देखून हांगा हें आयकलें वाचल्या वेळार आमकां ही शेळी मुख्य न्ही, तुका आनी म्हाका आमकां जेजू क्रिस्त देवाची शेळी. त्या शेळये वरवीं आज तूं आनी हांव आमी कितें जाल्या? बचाव जाल्या. देखून दोडोल हांवें सांगलें ती वळ पट्टन वाचून काड. एब्राम पयल्या पत्रां वचपात 10 आनी वळ 8 गी. पयलें तो अशें म्हणटा बलिदानां आनी अर्पणां, होम बलियो वा दोश परिहाराची बलिदानां तुका नाका जाली वा तुका ती मानवली ना. तरी ही सकट नियमशास्त्राच्या विधी प्रमाणे भेटोवची तसली. उपरांत तो म्हणटा तुजी खुशी करूंक हांव आयला. तशें म्हणल्यार तो पयलेंची आराधना स्तुती रद्द करता आनी दुसरीच एक स्थापीत करता. फळे आनी ताच्या बलिदाना मुखांतर, साक्रिफिसा मुखांतर, कुर्साच्या मरणा मुखांतर दुसरीच एक विधी ताणें आमकां तयार करून दिल्या. पयलींचे सगळें रद्द केलां. कोणी सांगल्यार तें कित्याक तुमी पातयना, तें कित्याक तुमी पाळिना, तांकां जाल्यार पाळूंक सोडा. आमकां जेजून कितें केलां? जेजून सोडयला म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका जेजून सोडयला, जेजून सोडयला म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका. सांगा म्हाका सोडयला. आमी सोडयलेली पर्ज. तूं त्या गुलामपणांत आसाय, तूं आनी कितें सुधरून घेवन आसाय. आज ही शेळी आमकां एक पळय न्ही तांकां उतरायलेली शेळी खंयच्या इस्रायल पर्जेक. पूण तुका आनी म्हाका आमकां उतरायलेली शेळी ही शेळी न्ही आयबनातलेली कातावीन बकऱ्याक ह्या कितें म्हणटात बोकडेक सरी केल्ली ती शेळी न्ही. देखून तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्या मुखार आसा ती ही शेळी. पळय देवाची ती शेळी म्हणालो न्ही जुआन बाप्तिस्त. जुआनच्या वांजेलांत वचवरी 1:29 जॉन चॅप्टर 1 and verse 29. आपणासाची येतल्या जेजूक पळोवन कितें म्हणालो? दुसऱ्या दिसा आपणासाची येतल्या जेजूक पळोवन जुआन म्हळें पळया देवाची शेळी. पळया न्ही देवाची शेळी, देवान तालास केल्ली शेळी सगळ्या मनशा कुळा खातीर. जेजू जावन आसा ती शेळी आयब नातलेली. आतां पाटी वास कसल्यांच आयब नातलेली आनी
दादली आणि एका वर्साची बकऱ्या वा बोकड्या मदली तुम्ही ती विंचयेत. ह्या म्हयन्याचो 14वो दीस पर्यंत तुम्ही ती सांबाळूंक जाय. त्या दिसा सांज जाताना सगळे इस्रायल परचेन शेळयांक जीवशी मारूंक जाय. देवान म्हजे मुखार पळया न्ही तांकां सोडोवच्या खातीर उतरोवच्या खातीर हें सकट तयार केल्लें. कशी ती सांबाळली जाय. तालास्करी जमात न्ही 14व्या दिसा पर्यंत कशी ती सांबाळली जाय. आनी उपरांत कितें आसलें, उपरांत इल्लें रगत घेवन ज्या घरान शेळयेचें मांस खातात त्या घरच्या दारवंताच्या दोनी खांब्याक, कोणाच्या घराच्या खांब्यांचेर न्ही, घराच्या दारवंताचेर न्ही, शेळयेचें मांस खातात त्या घराच्या दारवंताच्या दोनी खांब्यांक आनी ताचे वयले पाटयेक ते सारोवंक जाय. दोनी खांबे आनी वयली पाटी सारोवंक जाय. तेच राती शेळयेचें मांस तुमी खावंक जाय. उजार बाजून बेकामीर उंड्या आनी कोडू भाजये सवें तुमी तें खावंक जाय. जिवें वा उदकांत उकडलेलें तिचें कांयच खावचें न्हय. कोण खावचें न्हय, खंय सगळें भाजून खायचें, सगळी भाजीचे. आनी बेखामीर उंड्या सवय, बेखामीर म्हळ्यार बिना कमीर, पूग नातलेल्या. देखून भाव भयणीनो, जावं पुरो तें जेवण पास्काचें जेवण वय मू, पूण तुजें आनी म्हजें आमचें. देखून तो आतां आमी सेवता म्हळ्यार उगडासकान आमी सेवता जेजूचें हें रगत म्हणून, जेजूचें मांस म्हणून वय मू, बेखामेर उंडो वय की न्ही. आतां आमी सवसो उंडो खाली उडासकान त्या शेळयेक मान तें रगत त्या दारवंताच्या दोनी दारवंताचेर आनी कांब्याचेर आनी पाटयेचेर. पूण मांस ताणें केला वय की न्ही, रगत ताणें वारयला वय की न्ही. आज आमकांय पळया न्ही, जेजून संपूर्ण तरां ताका आसाने दिला वय. कितें पाटीन दवरला सांगा, कांय म्हणी पाटीन दवरला गे. तकलेच्या माथ्यांत पांयाच्या तळा पर्यंत वय मू सगळी ताजी खूड ताणें समर्पीत केल्या. रगत निमाणूस तेंबा पर्यंत ताणें वरयला आनी आमकांच ताणें संपूर्ण समर्पीत केला. ही म्हजी कूड म्हणून वाचती वळ कोरिंथीयांक पहिल्या पत्रां 11:23-26. 1 Corinthians chapter 11 verse 23 to 26. जें कितें सोमयालागचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. म्हणजे सोमया जेजून तो 12 दीन जालो ते राती उंडो घेतलो, तेवा करका दिवन तो मोडलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची. उंडो घेतलो आनी म्हणलें ही म्हजी कूड वय मू. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां, पूण निजाय की ताजी कूड ताणें समर्पीत केल्ली खंयसर त्या दीस उंड्यार रुपार खुर्सार आई भावेन कातावेन संपूर्ण पत्कावेन आसले ताजी कूड संपूर्ण तरान वय मू. ताजे पांय सयत मोडूंक नात. तकलेच्या माथ्यांत पांयाच्या थळा पर्यंत संपूर्ण तरान कांय ताणें पाटीन दवरलें गे, कांयच पाटीन दवरूंक ना. उंडो घेतलो आनी म्हळें ही म्हजी कूड म्हण समर्पीत केलें. आनी तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली आनी म्हणलें, ही काल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो सल्लो. जितले पावटी ती तुमी पियेतात तितले पावटी ते म्हज्या उकडासाक करा. आतां त्या काल्सींतलो दाखा रोस तो ताजी रगत घे, पण रगत न्ही जायगी वारयल्लें खंय. ताजें बलिदाना मरी वोट देखून तोडवला हांवें क्रिस्तान सर काळाच्या सर्वांच्या सर पातकां खातीर एकच बलिदान पेटयलें. निमाण्या ब्रेस्तार की निमाण्या शुक्रारा. आमी सांगना निमानो ब्रेस्तार, निमानो शुक्रार, निमानो सोनवार म्हणटा. निमानो काल्याक मेळा नेना. जावं बरो जेजूचो निमानो शुक्रार तूं संवसारांत निमानो सोनवार द लास्ट सपर. पूण निमानो शुक्रार आमी कोंकणीन म्हणटा, पूण इंग्लिशान गूड फ्रायडे म्हणटात. आनी निमानो सोनवार म्हणून आमी कोंकणी म्हणटा आनी इंग्लिशांत होली सॅटर्डे म्हणटात. देखून भाशेंत साबार रितीन एक भाशेंत एक अर्थ आसा, पूण तें आमकां गरजेचें न्ही. आमकां हें गरजेचें कशें इजिप्तकारांच्या गुलामांत इस्रायलितांक ती शेळी मान शेळीचेर रगत तांच्या दारवंताचेर आनी पाटयेचेर सारयलेल्या वरवीं आनी देवदूत आयले राती कोणाच्या त्या घराच्या दारवंतांचेर आनी पाटयेचेर रगत आसलें ते सकट बचाव जालें वय मू. वय खंय वय की न्ही. पूण इजिप्तकारांचे मालगडे पूत सक्कड नासवन गेले. मात्रणी मनजतीची सक्कड.
तर आज म्हाका आनी तुका आमकां भाव भयणी सुटका मेळ्ळ्या देखून वो खाली एक आमकां खाली म्हळ्यार उड आसा मात्र मागीर हांव पुराय उडास खरी जे कशें जेजू सांगलें हें तुमी करा म्हज्या उडासाक म्हणून हांगा या आतां जुदेव ही पास्क परब आजुनूय ती कितें करनासात आचरण करनासात मागीर आमकां आयको मेळटलें न्ही माने ही उतरोण आसा न्ही तुमकां गुलामपणांत उतरयल्लें हांवें म्हजे मारिपात म्हणजे ते शेळयेक मारन शेळयेचे रगत आसलेल्यांक सर घराण्याक हांवें उतरयल्लें ही पास्क परब संततीच्या संततीक तुम्ही आचरण करूंक आसा म्हणटा मागीर देवाचें उतर आयका मुखार ह्या म्हयन्याचो सकाळ पर्यंत कांयच दवरचें न्ही सकाळ पर्यंत कांयच दवरचें न्ही जे कितें उरता ते तुमी दीस उदेवच्या आदी लासूंक जाय हे परी तुमी तें खावंक जाय तुमच्या कामराक पाटो बांदा पांयांक वांडो घाला आनी हातांत एक दांडो घेया आतां केल्ल्या उपरांत हें कित्याक कमराक पाटो कित्याक परत गुलामपणांत रावूंक न्ही भायर येवंक कमराक पाटो बांदा पांयांक वांडो घाला पांयांक वांडो घाल आमी वांडो केदाळ घालता भितर येताना भायर येताना आनी एक आनी हातांत एक दांडो घेया कित्याक दांडो जायचे सुनी येवन तुका सप्तात म्हणून गे दांडो घाल्याक एक बॅत तुमच्या हातांत आसून धाकटें बॅत न्ही एक दांडो आसूं दी सोलोंक कितले सलीस जाता वय मू ना गे आतां हांगातून तिका वयर चडत जाल्यार तुमचे कडेन दांडो आसल्यार तुमकां वयर चडोवंक सलीस जाता की दांडो नाटल्यार सलीस जाता आज आमकां कितें जालां आमकां सोलोवन संवय ना एक दांडो आसा जाल्यार भाव भयणीनो आमकां एक्स्ट्रा कितें मेळटा दांडोक हें करतना वय कितें पळया एक लांब सत्री जाल्यार तुमी तेंकून चला तुमकां भर पडना म्हळ्यार तयार आहे वेची तयार आहे रावची तयार आहे न्ही सुटका जोडिल्ल्या उपरांत ही कर्गां येताना तुमी त्या कर्गांत नासोवन वेचे न्ही भायर सरा तुमकां सांगलें करा आनी थंयच्यान भायर सरा हाज्या पयलीं आमी आयकलें न्ही की जेजून 72 जाणांक धाडले आनी खंयच्या घरा तुमकां स्वागत ना त्या घरान तुमच्या पांयाची धूळ पापडा आनी थंयच्यान आज भाव भयणो कित्याक हांव सांगता म्हळ्यार आनी की आमी इतलें आयकून 7 जाणां जावं आनी कित्याक गुलामपणांतूच आसांव गी भियान कावजेन कोणी आमचेर पदवी चलयता अधिकार चलयता म्हणून आनी सांगची हें म्हळ्यार हाका कारण इतलें देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां मेळिल्लें पण कित्याक तुमकां आनी की थोड्यो सांगते न्ही गे ह्या संस्थेचे रिती रिवाज्यो तितलें तुमी आमच्या समाजांतून तिके भायर वसा दुसऱ्या समाजाक ते जाल्यार तुमकां कळटलें ते पाळटात कितें आमी पाळचें सकट जें कितें ते पाळटात आमी पाळटा गे अरे त्या समाजाक तांकां ते कितें जाल्यात गुलाम जाल्यात वय मू पूण तूं आनी हांव आमी कितें जावन आसा उतरलेलीं सोडयलेलीं त्या गुलामपणांत हांव न्हू भायर आयलेलीं सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका वारले सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका निवारले दुस्मानाच्या इजातावन जेजून म्हाका सोडयले दुस्मानाच्या इजातावन जेजून म्हाका सोडयले देखून दांडो घेया वेगी वेगी ते खाया सर्वेस्पराच्या मनाक संभ्रमची पास्क परब ही परब केन्ना तुमकां सुटका मेळ्ळ्या पळय ती परब तें आचरण जेन्ना तुमकां पातकांत सुटका मेळटा त्या दाळा आचरण वेचीक पूत फाटीं आयलो वय आपल्या बापाय साशें त्या दाळा आचरण दाबाजो ह्या लुकाच्या वांजेलांत वचून एक वेळ 7 सांगता एक पातक्याच्या परतवण्या थंय व्हरतो दाबाजो ऐका लूक चॅप्टर 15:7 हांव तुमकां सांगता पाश्चातापाची गरज नातल्या 99 नितीवंतां प्रास पाश्चाताप बघून चिनी बदलतेल्या एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोष जातलो संतोष म्हळ्यार दाबाजो संभ्रम आचरण देखून जेन्ना तुवें आनी हांवें ह्या बंदड्यांतले बांदपासांतले गुलामपणांतले आमकां भायर काडलां तर खरेंच तें तुका आनी म्हाका आमकां पास्क परब
नाही असे खंयच्या समाजान नेमी येरलेली पेस्तां परबो देखून म्हणटा ज्या घडये तूं संपूर्ण तरान त्या गुलामपणांतलो भायर सर जेजूच्या एकवटांत येवन उजवाडांत येवन स्वतंत्र जावनची येताय तो आचारण संभ्रम देखून कितें निमाणे कितें वाचलें हीच तुमकां सर्वेस्पराच्या मानाक संभ्रमची पास्क परब ही कित्याक ताच्या मानाक सोडयलां कोणें आपल्या सेवाकाक मैजेक धाडन ते इजिप्तकारांच्या गुलामपणांत 430 वर्सां त्या गुलामपणांत ती आसली सोडयल्लें कोणें देखून कोणें सोडयलां ताच्या मानाक परब देखून हांगासर भाव भयणीनो जेजू तुका म्हाका आमकां सोडयला म्हणटना ही हें समारंभ कितें म्हणटा ही आचारान ताच्या मानाक पूण आमच्या समाजांत आमी पळयता आमचे पेस्तां कोणाच्या मानाक आमचे परबो कोणाच्या मानाक तें तुमकां कळीत आसा पूण हांगासर आमी आचारान करता कोणें सोडयला म्हणून जेजू न्हू देखून अशें तुमी करतना पळयात की जेजूक तुमी स्विकार केला जाल्यार देवाची हे शेळी म्हणून ताच्या आमोलीक रक्ताच्या वरवणे वरी कुर्साच्या मरणा वरी तुका ताणें सोडयला म्हणून तूं खंडीत सत मानताय तर हांगा मुखार ऐका त्या नंतर कितलीं खरगां येवन दीत वादाळें येवन दीत आवर येवन दी पिडा शिडा येवन दी आनी खंयची मारेकार पिडा येवन दी भाव भयणीनो हें ह्या शेळयेच्या आमोलीक रक्तान पळय कोणाक त्या लायलां तांकां कांय बादाक जायना आतां ऐका ते राती हांव इजिप्तांतल्यान उतरून वेतलो आनी इजिप्ताच्या हर एक प्रथम जनिताक जावं मनशाक जावं मनजातीक जिवशी मारतलो पळय कोणाक जिवशी मारतलो तो प्रथम जनित कोणाक इस्रायलाच्या की इजिप्तकारांच्या प्रथम जनिताक मनशांक तशेंच मनजातींक कित्याक तांकां नाश करतलो तांच्या घराच्या दारवंतांचेर या पाटयेचेर शेळयेचेर रगत देखून हांवें सांगलें सोडयल्लें कोणें त्या शेळयेच्या रक्तान तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलां कोणें देवान धाडलेल्या शेळयेच्या रक्तान देखून आमकां जुदेव वरी पास्काचारान करूची गरज न्ही आमकां जेजू क्रिस्ताक वळखल्यांक सत मानतल्यांक ताच्या एकवटांत असलेल्यांक ही परब ज्या दिसा तुका जेजून सोडयलें ज्या दिसा तुका ताणें वर्तें मोल देन विकतें घेतलें आमी आयकता न्ही कोरिंथकारां पयल्या दुसऱ्या पत्रांत 10 वर्स पयल्या पत्रांत 10 वर्स 19 तुमी तुमची सास्त न्ही तुमच्यो कुडी पवित्रत्म्याची मंदिरां म्हूण तुमी नेनांत गी तो सत मो तुमचे ते वस्ती करता न्ही देवानच ताका एक तेणे कसो तुमकां दिला तुमी तुमची आस्त न्ही वर्तें मोल दिवन ओडला आयकले आमी वर्तें मोल दिवन रुपये भांगार दिवन न्ही शेळयेच्या आमोलीक रक्तान तुका आनी म्हाका आमकां विकतें घेतलां आज खंयचे कश्ट येताना तुमी हे मतीन दवरचे म्हाका जेजून विकतें घेतलां ताच्या शेळयेच्या रक्तान म्हाका आज ताणें सोडयलां देखून ते आमोली रक्ताचें संरक्षण आमी मागता आमोली रक्ताचें तें तेलाय म्हाका सोम्या म्हणून तें गायन आमी करता आनी जर तर कोणें स्विकार करूं ना कशे इजिप्तकार नासले प्रथम जनीत इजिप्तकारांचे मालगडे पुती नासले आनी मनजतींची संतत नासली तशें आतांय जेजूक कोण बरें स्विकार करूंक ना ते नासावन वेतात देखून तुका आनी म्हाका आमकां सुटका सोडवून आसा ह्या शेळयेच्या रक्ताच्या वारवण्या वरवीं मात्र भाव भयणी ना मुखार ऐका हांव इजिप्तांतल्या सर्व देवांक शिक्षा लायतलो हांव तो सर्वेस्पर तुमी पळयलां ह्या दिसांनी हांव केदाळे आसता केदाळ पळयतना आवड येता हे अनभावार तेंचे परत देवी वळोवन येतात काल एक व्हिडिओ हांवें पळयलो बाबा एंड्रूकेन थोड्यांक फॉरवर्ड केलो करोडांनी करसून व्हडलें हॉस्पिटल बांदलां तांणी गुरवांक अशें बांदला की तातूंत ICU आसा ऑपरेशन थिएटर आसा तातूंत आमकां मनशांक तरी तसो एक येना वेवस्था ना तशी वेवस्था केल्या आनी पयले मेल्ल्याकय तांणी बरें समाधी केला आमचे पोंडी तितले सोबीत नात हें जालें ताका देव म्हूण म्हणटा जाल्यार देवाचो पांय मोडलो आनी कितें बांदीचे म्हणजे मतीक आयलें देवार असलेली मनजात देव म्हूण मानतात जाल्यार ते मनजातीचो पांय मोडला या तिका हें येता
देवाक तो पिडा येता जाल्यार तो देव गी हांगा देवाची उतर सांगता इजिप्तकारांच्या सर देवांक शिक्षा लायतलो हांव तो सर्वेस्पर म्हणजे देव नाही जाल्ल्यांक जर तर आमच्या क्रिस्तांव म्हणल्यानी देव नाही जाल्ल्यांक देवाचो स्थानमान दिल्यार तांचे देवी नासतले आनी तांच्या देवा सांगाता तेय नासतले नासावून आसत बांबोयनी न्हू पळय आनी जेजूक वळखले तांकां पिडा शिडा आयल्या वेळार कशें ते स्विकार करतात जेजूक वळखानातले कशें स्विकार करतात परच्या परस आमचो भाव क्लिफर्ड तुमी जाणात आदल्या हप्त्यात अंतरलो 32 वर्सां तो अंतुळणार आसलो कित्याक पेंगटा सकला ताका कांयच बळ नासलें आनी ताच्या भयणीन जेसिनानी बचान जोनाथानान 32 वर्सां एका भुरग्या बरी ताची सेवा केल्या पूण तो खाटयेर आसलो अंतुळणार आसलो जाल्यार सुखान आसतना तो टीव्हीचेर देवाचे उतार घालून आमचे हांगाचे शिकोवण आयकोन आराधना आयकोन निरंतरी आनी तो अंतरच्या थोड्या दिसां एक हप्त्या पयलें ही हांगा मागण्याक आयिल्ली ती पाटी वतना तोच म्हणटा की म्हाका जेजू मेळोवंक आयिल्लो ही पाटी वचून ताका मेळच्या पयलें तो सांगता की हांकां म्हाका जेजू मेळोवंक आयिल्लो नाजाल्यार 32 वर्सां एका मनशाक साध्य की बाबा आमकां एक वर्स सोड एक दीस एक हप्तो अंतुळणार पडल्यार आमकां न्ही भिरांत आतां एक मात्र वो एक दाखलो मात्र न्ही पळया तुमी कोण क्रिस्ताक वळखनातलो आसो तो अय्यो हांवें सांगलां तुमकां म्हजे एक लाकय आसलो अय्यो मुयो अय्यो मुयो अय्यो मुयो हांगा कुत्ता हांगा कुत्ता हांगा कुत्ता हांगा म्हणटा थंय म्हणटा बाबा बाबा तिचे जशें गेल्या केद दळ्यापटी थंय तावन भायर पडटा म्हणटा आनी एकली आसली कितली पिडा आनी काय तिच्या तोंडार एक हांसो कितें एक परजळ कितें ना एक पुरपुरे ना एक सुरसुरे समजता की तुमकां समज एकवटांत आसतना पळया न्ही गे भाव भयणी सुटका पिडा आसा पूण कोडीक पूण आत्मो कितें जाला नितळ जाला हाचे पयलीं हांवें तुमकां सांगिल्लें मरणाच्या तनेर आसलो भाव ताणें रितीर केल्ली ती हांगा शारजांत हांवें रितीर दिल्ल्या वेळार आपल्या बायलेक म्हणटा ना हांव नितळ जाला हांव तयार आसा तूं रडा नाका कित्याक ताची सर्जरी जाली आनी 3 दिसांनी हार्टाची सर्जरी जाल्ल्या वेळार थंयच मॅड्रास थंय हॉस्पिटलांत तो अंतरलो पूण अंतरच्या पयलीं ताणें म्हणलें उतार हांव नितळ जाला हांव तयार आसा सुटका कसली सुटका सताच्या भेंगी भिरांतगी कावजेनिगी आकांगी बंदडगी पाताकगी ह्या शैतानाची कितें म्हणटात कुयुक्त्यो गी कुतांत्र्यो गी सकाळ सकाळी एक ल्हानसो व्हिडियो हांवें पळयलो एक ल्हानसो भुरगो ताजो बापूय एका वर्सा पयलीं अंतरला आनी वय आतां मरणाच्या तनेर आसा आनी दोळे उक्ते करून तो पळयता दर्शनांत पळयता ताजो बापूय जेजू सांगता उबो रावलो पळयता इतलो सोबीत आसलो पळयता आनी पुरो वर्णन दिता डाडा तूं थंय आसाय जेजू तूं केदाळ म्हाका व्हरूंक येता अशें उलयता नाटक न्हिदेंत न्ही दोळे उक्तेत आसात तो पळयता दर्शनांत तो व्हिडियो केला आज कितें म्हणटात उतरोण म्हळ्यार कितें म्हणटात सुटका म्हळ्यार ही ताका वळखा नातल्यांक ताजे रगत नातलेल्यांक सगळ्यांक ताणें नास करून उडयलें आनी कितें केलें तुमी वस्ती करतात ती घरां दाखोवन दिवंक शेळयेचें रगत एक कोणा जातलें पूण कोणाच्या त्या घराच्या दारवाट्याचेर आनी पाटयेचेर दारवंताचेर आसलें रगत आसलें एक कोणा जातलें एक कोणा सोडयलेली पर्जा म्हणून एक कोणा जातली ते रगत पळयतस हांव तुमकां कांय वायट करिनासता तरी आतां जेजूच्या अमूल्य रक्तान तुकाच तुवें संरक्षण जोडून घेतलां हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतार तसल्यांक हांव कांय वायट करिनासता मुखार वेतलो तरी आज तुका आनी म्हाका वायट आतां निवारता कोण जेजूचें अमूल्य रगत देखून सदांय तुमचेर तुमच्या कुटुंबाच्या सहसान्यांचेर भुरग्यां बाळांचेर सर तुमच्या घरांचेर जावं पुरो इजिप्तकारांच्या त्या दारवंतांचेर पाटयेचेर आसतलें पूण आमकां तकलेच्या माथ्यांत आनी पांयाच्या तळा पर्यंत तें आसा तें मागणें आसा तें कंतारी आसा संपूर्ण संरक्षण खंयचेंच विघ्न हांव येवंक दिवचो ना म्हणटा देवाचे उतर
ते संरक्षण आमी सोडून घेवचें भाव भयणीनो. आमी म्हणटा न्ही नमस्कार आनी प्रणिपात तुका येसू जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बागेवंत कुर्सा वरवीं कुर्सान सोडयल्लें की जेजून सोडयल्लें. पूण कुर्सार कशें सोडयल्लें? रगत वारून कुर्सार सोडवंताने केली. रगत वारून कुर्सार मरून सोडवंताने केली. अप्रासोसून पातकां भोगसून आमकां दिली. अपराधोसून पातकां भोगसून सुटका आमकां दिली. जेजू क्रिस्तू मी देवाची ती शेळी. संवसाराचें पाप काडून आमकां लेली. जेजू क्रिस्तू मी देवाची ती शेळी. संवसाराचें पाप काडून मुखार. हांवें इजिप्ताक शिक्षा लायतना नासाचे कर्ग तुमचेर येवचे ना. हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातलो. दुसऱ्यांक शिक्षा लायतना नासाचे कर्ग तुमचेर येवचे ना. आतां कितलीं कर्गां आयल्यान गे ना आमच्या दोळ्या म्हाका पळया न्ही गे. उडासकारांनी गे म्हारकार पिडा येवन गेली की ना. पूण ताजे उतार ताणें पाळला गे ना. ताजे आमले रक्ता वरी सोडयलेल्या परजेक ताका वळखाल्ल्यांक ताणें सुटका दिवन आमकां सुरक्षीत दवरलां गे ना. आतां ह्या दिसांनी पळय. आतां कालच्या दिसात आमच्या मंगळुरांत साबार कडेन दोरे पडल्यात, गुडे पडल्यात, गाडयो पिट्यो जाल्यात. आनी ह्या दिसांनी आयिल्ल्या पावसाच्या वावरांत कितलोसो लोक वळोन गेला. पूण तुका आनी म्हाका जेजू म्हणल्यार आतां तारवांत ताणें सुरक्षीत दवरला म्हणटा देवाचें उतार. ऐका पेद्रूचें पयलें पत्र वचप 3:20 आनी 21. नोएच्या काळार नोए आनी ताजें कुटुंब 8 जाणां ती तारवांत भितर आसलें देखून ती बचाव जाली वय मो. आतां हांवें तूं आमी खंय आसल्यार कोणा थंय आसल्यार बचाव जाता. ऐका पेद्रूचें पयलें पत्र वचप 3:20 आनी 21. हाणींच आदी मागा एक वाटेन नोये तारो बांदून आसलेल्या वेळार आनी एक वाटेन देव दीग शांतीन राखोन आसतना सतमानूंक इन्कार केल्लें. त्या तारवान थोडेच म्हणजे 8 जीव मात्र त्या तारवांत उदकांतल्यान उतरून बचाव जाल्ले. ते तारो म्हळ्यार पविस्नानाचें प्रतिरूप. हे पविस्नान आंगाचो चिकल धुवन काडिना. पगार देवा लागीं एक बरें अंतस्करण मागोवन जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं आतां तुमकां बचाव करता. कशें बचाव करता? आतां आमी खंयच्या तारवांत असल्यार बचाव जाता? जेजू क्रिस्त म्हणल्यार तारवांत ताच्या एकवटांत आमी आसल्यार आमी बचाव जाता. हें तारू तुका आनी म्हाका सुरक्षीत तरान ह्या संवसारांत हांव उतरोवन कशें इजिप्तांत उतरोवन ते बसयल्या गांवाक गेले गे तशें हें तारून जेजू म्हणलें तारून तुका आनी म्हाका आमकां कितें करता? ह्या पातके संवसारांत उतरयता आनी बसयल्ल्या गांवाक ससनाच्या जिविताक पवयता, सर्गाक पण पवयता. देखून त्या तारवांत आसचें चड गरजेचें. जेजू म्हणल्यार तारवांत आमी सुरक्षीत. हांवें जायते सांगलां इन क्रायस्ट आय एम सेफ एंड सेक्युअर. आनी खंयसरी आमी सुरक्षीत न्ही. हांवें सांगलां न्ही आमी रावसो गांव तो आमी वेसो देश तो आमी भोंवसो संवसार म्हजो कांयच बंद. आमी रावसो गांव तो आमी वेसो देश तो आमी भोंवसो संवसार म्हजो कांयच बंद. ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्ही. ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्ही. यात्रेक सर्वामी यात्रेक पयनार पयनार आसांव पयनार जल्मल्या जियेल्या देस रात वावुरल्या संवसार सांडून वेतेल्या. यात्रेक यात्रेक सर्वामी यात्रेक पयनार पयनार आसांव पयनार जल्मल्या जियेल्या देस रात वावुरल्या संवसार सांडून वेतेल्या. पूण ह्या तारवांत आसल्यार आमकां भिरांत ना. जेच्या एकवटांत आसल्यार भिरांत ना. कित्याक तो येतलो तुका आनी म्हाका आमकां खंयसर तो आसा थंयसर
आपण व्हरतलो वय मू बावरता सागिना पती सागिना हां जे कोर्टांत असल्यार आमी येदोळसूय बाचाव जाली न्ही येदोळ सामका उतर आयली वडोली भावान सांगलें न्ही गी ससनाचें जिवीत मेल्ल्या उपरांत न्ही कोण गेले की एवो विटनसाचे ताज्या घरा ससनाचें जिवीत तुका जोड दिता म्हणून भावान बरें एक देवाचें उतार काडिल्लें न्ही गी कोणे धाडलेल्या स्विकार केला संवसारांत आसतनाच ताजे समय मारता की जेजून तेंच म्हळें कोण म्हाका सत मानता तो मेल्यार हां जियेतलो सतनाच्या सतनाक हां मुखार ऐका हो दीस तुमकां हो दीस तुमकां एक उगडास असो दीस जातलो तुमी तो सर्वेस्पराच्या मानाक एक परब कशी संभ्रम उगडास असो दीस देखून आज ह्या जुदेवांक उगडास असो दीस तो जुदेव आतांय ती पास्क समारंभ करतात तांणी इजिप्तांत भायर आयिल्ली घडी तो पास्क पूण ते आतां गुलामपणान नान गी चिंतून पळया तो इजिप्तांतून भायर आयल्यात पूण आतां इस्रायल म्हणल्यार गांवांत आसात वय मू पूण आनी कितें गुलामपणांत आसात ना नान गे कितले झुजां जातात सोडयलेली परसां जाल्यार वय मू झुजां जायची गी सोडयलेली परसां जाल्यार स्वतंत्र जावन आसाची वय मू कोणेच तांकां खंयच्याच रितीन अडकळ हाडची न्ही पूण तांची सोडवण केली संवसारांतली सोडवण तुजी आनी म्हजी आमची सोडवण केली पातकांत न्हू वायटात न्हू उडोल आमी आयकलें न्ही गे कितें तें तुमी वस्ती करता ती घरांनी दाखोवन तुमच्या शेळीचेर ते न्ही मुखार वतलो कांय वायट करिनासतना मुखार वतलो आमी इजिप्ता शिक्षा लायतना नासाचें कर्ग तुमचेर येवचें ना ही सुटका तुका आनी म्हाका आमकां आज हें संरक्षण तुका आनी म्हाका आमकां जेजू तें देखून सर वायटाचेर जैत व्हरूंक सर खोटेपणाचेर जैत व्हरूंक सर पातकांचेर जैत व्हरूंक जेजू एकवटांत आसलेले तुका आनी म्हाका आमकां ताचें रगत तुका आनी म्हाका आमकां कितें दिता संरक्षण जोडून दिता देखून ही परब आमकां ती परब तांकां तांकां खंयची परब उगडासाक पास्क परब तुका आनी म्हाका आमकां खंयची परब आतां खरेंच तुजो आनी म्हजो संतोश केदाळ जायचे तुवें आनी हांवें जेजूक स्विकार केल्ल्या दिसा जेजूस सोयमी म्हूण म्हज्या वंटान स्विकार केला ताका मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयला म्हणून हांव कालजां सत मानता तर म्हाका हांवें सत मानता वगिना मेल्ल्या उपरांत सत मानपाची की जीव आसतना आतांच आमी सत मानला वय मू तसल्यांक सुटका भासयल्या भाव भयणीन ते खंयचे खर्ग येताना पिडा शिड येताना कश्ट येताना कंत दोसतना ह्या दुस्मान नाटतना ह्या खंयच्याय ताळण्यान सांपडटाना ह्या खंयच्योय कुतांत्र्यो सैतानाच्यो तुका दोसतना हें उडासा काड हांव सोमी आसूं आनी सोमी म्हजो देखून ताणें सांगलां जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तूं म्हजो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू पळया केदाळ पर्यंत उगडास मुखली वट सांगता संततीतावन संतती पर्यंत हो उत्सव एक शाश्वत कायदो कसो तुमी संभ्रमतले केदाळ तांकां सुटका मेळिल्ली कितल्या वर्सां पयले संततीतावन संतती पर्यंत तेंच ते आतां जेजू आयिल्ल्या उपरांत जेजू ते मेळिल्ली सुटका तांणी आनी स्विकार करूंक ना भाव भयणीन जेजून तांकां ह्या संवसारांतले उतरोवन बसयल्ल्या त्या ससनाच्या जिविताक पावोवची ती वाट दाखयल्या म्हणटा आनी स्विकार करूं ना पूण तुवें आनी हांवें आनी तुवें आमी आमकां ह्या संवसारांतल्यो खंयच्योय परबो चड गरजेच्यो न्ही हें शाश्वत हो उत्सव शाश्वत देखून जेजून म्हळ्यार उत्सवात संवसारांच्या उत्सवाच्या दिसात न्ही जुवां संवजेला वसवार 7 वळो 30 आनी 7 आनी 30 8 कितें म्हळ्यार जेजू परबेच्या निमाणे आनी बोधा बाजेच्या दिसा संवसाराचे उत्सव पळय ऐका जेजून म्हळ्यार उतार जॉन चॅप्टर 7 वर्स 37 38 परबेच्या निमाण्या आनी चड दाबाजेच्या दिसा त्यो परबो तुका म्हाका आमकां 31 वर्सां तसलो खंयचीच परब हांवें आचरण करूं ना आनी करिना हांगा जेजूचे एकवटांत आसला तुमचे सगळे जायत्यो परब हांगा वय मू जायते आमचे समारोह जाल्यात की ना पूण ह्या संवसाराची खंयचीच परब खंयची आसा आसूं
साबार जाण विचारलेलें आसा तुमकां क्रिसमस ना हांगी म्हाका म्हणजे हर एक दीस हर एक घडी म्हाका क्रिसमस म्हणजे तुमकां इस्टार ना हांगी म्हाका हर एक दिसा जिवान जेजूस इस्टार म्हणजे तुमकां खरेंच म्हणून हांगे होरेंच म्हजे सवय आसतना म्हाका खरेंच म्हणून होरेंच ताका हांवें सांगतना हांव खरेंच म्हूण करता म्हणजे तुमकां उपास ना हांगे अरे जिजसनाच्या हांगा जेवण तयार केलां जेवणांत ताणें म्हाका आपोवणें दिलां आमी त्या जेवणांत भागीदार जाताना उपास कित्याक वय की न्ही जेवण वय की न्ही परत परत आमी उडास करता वय नांगे आतां तांकां उडास काडूंक कितें सांगलां तांकां सोडयलेल्या दिसाचो उडास काडूंक सांगला वय मू तुवें आनी हांवें कसलो उडास काडीचे ह्या रिती रिवाजांच्यो नियमांचो गे कायद्यांचो गे कानुनांचो गे आयच्या वांजेलांत शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां दाखोवन दिता आमकां तो उडास नाका आमकां कसलो उडास आयचे सोडयल्लो उडास आमी स्वतंत्र जाल्लो उडास आमच्या पातकांतून आमकां भायर काडिल्लो उडास आमी आज काडी जाय आयका आयच्या शुभ वर्तमानांत मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 12 आनी वळी 1:8 साबता विशयांतले सवाल आतां साबता विशयांतले सवाल 10 उपदेशां पैकी मैजे मारी पादिल्लो एक उपदेश आसा कितें तो निर्गमन बुक आनी आवस्वर 20 वळ 8 तो 11 बुक ऑफ Exodus chapter 20 verse 8 to 11 साबताच्या दिसाचो उगडास दवर आनी तो बागेवंतपणी सांबाळ 6 दीस तुवें वावर करियेत आनी तुजें सगळें काम करियेत पूण 7वो दीस सर्वेस्परा तुज्या देवाक समर्पिल्लो साबत त्या दिसा तुवें कसलोच वावर करचो न्हय जावं तुवें जावं तुज्या पुतान जावं तुजे तुवें जावं तुज्या साकरान जावं तुजे साकरणेन जावं तुज्या जानवरान जावं तुजे सुवें तुज्या घरांत वस्ती करतल्या परक्यान कित्याक सर्वेस्परान 6 दिसांनी सर्गांनी सोमसार तोरयो आनी तांतू आसा तें सर्व रचलें पूण 7व्या दिसा ताणें विशेव घेतलो आतां 6 दीस आसा तर 7वो दीस आसा वय मू आतां ते आनी इस्रायलितांक दिल्लो तो उपादेश वय की न्ही तिसरो उपादेश साबत आनी पाळी 6 दीस तुमी वावर करा पूण एक दीस तुमी विशेव घ्या आतां विशेव काले न्हिदोंगी ओ साबत असो दीस म्हळ्यार खाली विशेव घेवंगी गम्मत मारूंगी पेस्तां करूंगी कित्या खातीर वो एक दीस देवान केल्या सर त्या अद्भुत कृत्यांक उडास काडून वय मू उडोल सांगलें उडोल आमी आयकलें म्हूण तांकां सोडयलेलें तांकां कशें तांकां संरक्षण दिलें वय की न्ही मात्र न्ही देव भिरांत तांकां आसा जाल्यार देवाचो उडास काडच्या खातीर देवाची स्तुती करच्या खातीर देवाची सेवा करच्या खातीर भाव भयणीन आतां देवान केल्ल्या त्या कितें म्हणटा विशेश कितें म्हणटात तांकां सोडयलेल्या खातीर एक दीस तरी तांणी देवाचो उडास काडचे आतां देवान तुका आनी म्हाका जेजू थंय सोडयलां तरी तुवें आनी हांवें काली खंय हप्त्यान एक दीस मात्र गे खंय दिसा खंय 1 वर मात्र गे सांगा देखून हांवें उडो तुमच्या कडल्यान सांगलें तुमकां कळीत आसल्यार तें कांतार म्हणून की तें दिव आमी तुका आमचे खानेक मोगाळ बापा जावन आमची काने तुज्या पातकी ज्ञान मोग तुझो देख मोगाळ बापा मोग तुझो दे बापा आमचे म्हणलें तें बापा जावंक तुजें देखून जेजूक मी ओपन दिता आमची खाणी आवन आमची खाणी कोणाक आमी समर्पण दिता समेच एकवट आसल्यार आमकांच आमी समर्पण दिता जेजूक समर्पण दिता ताज्या वर्ती कानीक ना भाव भयणी देखीन हांव तुमकां सांगता आतां विनवणेचे मागणे सुरू जावन आतां सुमार एक 7 हप्ते जाले वय मू ह्या 7 हप्त्यांनी सुमार एक 70 जाणां ह्या तो मागण्यांत भागीदार जाल्यांत आनी ह्या हप्त्यांत हर एका दिसा म्हळ्यार 15 सडत आसली आनी ह्या विनोच्या मागण्यांत सदांय 4 दीस विनवण्यांत भाग घेतिल्लीं आसात
शुक्रार शेनवार दोन्ही दिसी हांगा मागण्या घेतिल्ले आसात. तांकां घरा काम ना न्ही गे. कित्या खातीर वत्याक, कित्या खातीर ही सेवा. जावं पळय तुमी थोडे थोडे काले आसात, तुमकां हांगा एक ड्युटी दिल्या, त्या दीस मात तुमी हजर आसात. तो मोग न्ही. केन्ना केन्ना तुमच्या उडासाक येता जेजून केल्ली महान कृत्या. किर्तन 40:6 सांगता न्ही गे. Psalm 46:8 कितें म्हणटा? येया सर्वेस्पराची कृत्या पळया. हर एक दीस हर एक घडी सकाळीं दनपारां सांजेर जेजू उडास काडटा काडटाना सर्वेस्परान केल्ली अजापां विज्ञता आश्चर्यां अद्भुतां विचित्र कृत्यां उडासा काडा आनी पृथ्वी ताणें केल्यांत विस्मिता. नेंगी पळया नेंगी ओडलो आमी काली नियाळ केलो तांकां त्या इजिप्तकारांच्या गुलामपणांतून सोडयल्ल्या त्या सुटकेसो वय मू तुका आनी म्हाका आमकां कितले फुडें भायर भितर वता ताणें आमकां राखून सांबाळलां गे ना. पूण आमच्या मोती घेना नेंगी. आमच्या कुडीच्या हर एका विस्व्याक ताणें भलायकी दिल्या गे ना. आमी थोड्यांक पळयतना तांकां दोळे दिसनात, थोड्यांक कान आयकनात, थोड्यांक उलोवंक जायना, थोड्यांक हाताक बळ ना, हात मुट्टल्यात, थोड्यांक तोंटे आनी थोड्यांक खंयची ना खंयची पिडा दोसतात, कितें कितें उणेंपण आसा तांकां सोलोवंक जायना. पूण तुका आनी म्हाका आमकां जितले आमी सरस्प्रचान तूं हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगलां न्ही मालाकी चॅप्टर 3:20 मालाकीच्या बुकांत वचूं 3 आनी 20 जितलो तूं ताजी स्तुती करताय, ताजो उपकार बावडताय, ताजी सेवा करताय भाव भयणीनो, ताणें केल्या त्यागा खातीर, सॅक्रिफायसा खातीर, ताणें भेटयल्या बलिदाना खातीर, तुका सुटका सोडून दिल्ल्या खातीर जितली तूं ताजी कितें म्हणटा स्तुती करताय तेदा तूं कितें जाता ऐका. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतली. ताज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक म्हणजे जेजूक वळखून खऱ्या निजा देवाची भिरांत धरतल्यांक नितीसो सूर्य उदेतलो. नितीसो सूर्य आमकां ह्यो रिती रिवाज्यो नाकात. नितीसो सूर्य तुमकां उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. नितीसो सूर्य तूं नीत पाळतना तुका भलायकी मतीन, तूं नीत पाळतना भलायकी तुज्या काळजांत, भलायकी तुज्या कुडींत. कितें देवाक मानवता तें तूं करतना तूं सुटसुटीत उर्बेवं तूं. कित्याक तुका कितें जड करता गे. तूं नीत पाळटना तुका कितें जड कितें जड येता की तूं हळू जाताय. देवाक मानवनचें हांवें केलें, एक बरी करणी हांवें केली म्हणटा तूं हळू जायना गे. एक संतोश उमाळो येना गे. देखून साबात म्हणून काही दोपाळूंक वचनाकात भाव भयण. केदाळा तुमकां एक अवकाश मेळटा. भावान सांगलें सावकाश मागण्याक एक अवकाश मेळटा, काही पिडेस्ताक भेट दिवंक अवकाश मेळटा, गरजेवंतांक तांच्या गरजांत पावंक अवकाश मेळटा. देखून मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें तुमचें बलिदान म्हाका नाका, तुमचे खानिको म्हाका नाका, तुमचे रिती रिवाज कायदे कानून म्हाका नाका. पुरो जाता देवान येयलें व्यर्थ जिवितांत कितें तुमी आराधन कितें करनासता तें म्हाका नाका. म्हाका जाय दया, म्हाका जाय मोग. देखून कितें तें वास ती वळू आनी वासरां उडयो मारून गोट्यांतली भायर सरतात तशीं तुमी उडयो मारून भायर सरतल्यात. आतां हांगा आमी जावं पुरो थोडी तुमी काली हप्त्यांत एक दीस शुक्रार येतात, या शेनवाराचे येतात, या उन्नवणेच्या मागण्याक एक हप्त्यांत एक फावटी येतात. पूण हांव पळयतां थोड्या भाव भयणीक हप्त्यांत सदांच सकाळीं आराधना आसल्या आराधनांत आसात, ह्या ब्रेस्तार सगळो दीस आसल्या थंय आसात, आयतार सगळो दीस आसल्या थंय आसात, हरिहरीनी लोक येतात. हांवें थोडे फावटी चिंतचें काही राती न्हिदन आसतना तिदा उठोवन तयल्यान गे म्हणून. त्या बाबा सतीश कुमाराच्या त्या रितीर एक सकाळीं 5 वरांची रितीर मागणें सुरू जाता आनी थंय लोक बरो नासता त्या वेळार. आनी ह्याच्या भावा अंकूर नारोलाच्या तूं मागण्यात पोरा तेजे 160 हें जाल्यात चर्चेस सगळ्या संवसारार. आनी तो खाली एकाच जाग्यार आसा, पूण तूं कितें झुमाचेर तांकां व्हडले स्क्रीन घालून अशें हॉलांत ती सकट सांगता मेळटात. तांचे मुखार खाली सेवा की ना आराधना करतले कोण, खाली व्हडलो स्क्रीन मात्र आसा. थंय हांगा करचें, हांगा खंय जलंधरांत करचें, सगळें खारी तांच्या दोळ्या मुखार व्हडल्या स्क्रिनांत आसात. आनी थंय ती भाग घेतात, ती गायन करतना ही गायन करतात, ती मागणी करतात ती मागण्या, तो देवाचे वता ती बरेंकान आयकतात. थंयसर सुटकेचे मागण्या जाताना त्याच प्रमाणे हांगा उबे रावन संपूर्ण ती समर्पीत जातात. पळया न्ही कसो पवित्रात्मा काम करता पळया.
आज दोग दोनी आनी चड जाताना कशें पवित्र आमकां वांटो दाखयता पळय. तांच्या घरांनीत कोणी येवन तांकां दोशीत सांगा. तुका मन आसा जाल्यार तुज्या घरा तुवें टी व्ही घाली आनी तें कितें म्हणटात लायव्ह प्रोग्राम आसा तें लायव्ह दवरलें. भायर भितर वताना तूं आयकोन तशें पळोवन तशें कशें पळय आमची कोंतारां पळय सकाळीं 6 वरां सांजे 6 वरां आमी आयकोन तशें तशें कोणें कितें करीत घालनाका म्हण येत गी सांगा. आयकनाका म्हण येत गी सांगा. तें आयकताना गायन आयकताना या देवाचें उतर आयकताना तातूंत तूं भागीदार जाता की ना. आज वाटो उक्त्यो जाल्यात भाव भयणी. सम्याच्या एकवटांत आसूंक निरंतर ताची स्तुती करूंक उडासा काडूंक. आतां तुमी आयकलें हें तुमी करा म्हज्या उडासाक. खाली आपणें तें उडास काडल्या पावना. कश्ट सुमी तुज्या अमूल्य रक्तान तुवें म्हाका सोडयलां. ही पिडा म्हाका कांय करूंक शकना. तुवें म्हाका बसयलां देखून तो हांगा आमच्या विनोदच्या मागण्या वेळार अर्द घंटो आमी त्यो बसवण्यो परत उडासा काडटा. कित्याक बसवण्यो उडास हाडल्या वरी आमचो भावार्थ कितें जाता घट जाता त्या बसवण्यांचेर. तुवें बसयलां सुमी वडल भावान सांगलें न्ही गी कायदे आसात तुका म्हाका आमकां कायदे म्हळ्यार देवाचें उतर आसता तुका आनी म्हाका आमकां पाळूंक. बसवण्यो केल्यात ताका पाळूंक उलो आयकोना तुमी. आमकां देवाचें उतर दिलां आमी पाळूंक. ताणें बसवण्यो केल्यात उतर पाळटल्यांक ताणें पाळूंक. आनी त्या वरून कितें जाता आमकां हाजे पोरचे एका शिकवण्यान सांगलें न्ही देवाचें उतर आयकल्या मात पावना तें आमी पाळटा जाल्यार सो ताज्यो बसवण्यो तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जारी जातात जिवीत जाता. देखून आसा तूं ताणें केल्ले बसवण्यो हर एक बसवणी तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जारी जायत जाल्यार ते तुज्या म्हज्या आमच्या हातांत आसा. कितें तें आमी ताजें उतर पाळल्या वेळार आयकल्लें उतर आमी खरेंच पाळिल्ल्या वेळार. उडाल आमी आयकलें न्ही इजिप्तकारांचेर धाडलेली ख्यास्त हांव तुमचेर धाडचो ना. कोण म्हाका वळखना तांचेर आयिल्ली पिडा तुमचेर येवची ना. कोण म्हाका वळखनात ते खंयची बेसारांत आसात तसली खंत बेसारां तुमकां दोसची ना. अर्थ वो देखून ताणें सांगचें निश्चिंत निर्भीत निराशी जायना आमी. असलो भरोसो आमकां कितें करिना. रोमन्स चॅप्टर 5:5 निराशी करिना म्हणटा देवाचें उतर. असलो भरवसो आमकां निराशी करिना. असलो भरोसो आमकां निराशी करिना. कित्याक आपलें देणें म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र ज्ञामकान मुखांतर देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दाराळ ओतला. पळय न्ही जेजू ते आमी सुटको जोडल्या म्हणटाना जेजून बसयलेलो पवित्र आत्मो ताणें आमकां दिला की ना. धैर्य दिवचो आत्मो स्वतान चलोवचो आत्मो नीत दाखोवचो आत्मो आनी तो पवित्र आत्मो आमकां चलयता जाल्यार ह्या संवसाराचे खंयचेय कायदे कानून आमकां लागू जातात गी खंडीत जायना. कित्याक हो पवित्र आत्मो त्या कायद्या कानूना वरवीं चड बळादीक मात न्ही चड नितींत सतांत संपूर्ण. देखून हाजे पयलीं हांवें सांगलां गलातकारां पयल्या पत्रांत आनी हांव स्वर 5:18 गलेशियन चॅप्टर 5:18 पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र कालनात. देखून म्हाका 31 वर्सां खंयचे कायदे कानून पाळिना म्हणून न्ही पाळची गरज पडना. कित्याक पवित्र आत्मो तुका कितें दिता प्रेरण दिता. कितें तुवें करीची कितें देवाक मानवता तेंच करूं. कितें तुवें चिंतेचें तेंच चिंतूंक. कितें तुवें उलयचें तेंच उलोवंक. कितें तुवें आदारीचें तेंच आदारूंक. पळय आमी ड्रायव्हींग करतना रुली पाळटा कित्याक म्हळ्यार त्यो केल्ल्यो रुली जावं ती पूण ताज्या पयलीं पवित्र आत्मो आमकां सांगता कोणाकी हाडे नाका कोणाकी बादाक हाडी नाका. देखून तुमकां पवित्र आत्मो चलयता जाल्यार कितें तें बरयलां वास्तीवळ नियमशास्त्र काल तुमी नात. तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र कालनात. आज पळया न्ही हर एक फावटी कितें म्हणटा पार्लिमेंटांत तांचें कितें म्हणटा संसदांत सेशन जाता न्हू खूब नवे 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 कायदे कानून. पूण सगळ्यांक उतार मेळिल्लें जाल्यार काल एकल्या भावान मागिल्लें हे पळय कॉलेजींत आनी तें शिकप जोडच्या बदलाक काल आमच्या विनोदीच्या मागण्या वेळार काल आमच्या पवित्र पुस्तकाची भयणीन आमच्या फिलोन मागिल्लें. आज ल्हान ल्हान भुरगींत इस्काल म्हणून कितें कितें तांकां फर्स्ट स्टँडर्डाच्या भुरग्यांक 10th स्टँडर्डाचें सिलेबस दिलां. हें पुराय शिकयतात तें शिकोवच्या बदला खाली आमचें एक बायबल कॉलेज मात आसलें पवित्र पुस्तकांत कितें आसा तें मात शिकयलें जाल्यार आज कितलीं आमचीं भुरगीं 7 जाणां जाती आसलीं मात देवाक वळखाचें आसलें कितलें बरेंपण चडूंक साद जातें आसलें म्हणून विनोदीच्या मागण्या वेळार मागिल्लें. हें सत भाव भयणी न्हू
कित्याक पवित्र पुस्तक तुका आडवाटेक व्हरता गे खंयचेंच पवित्र पुस्तक जावं दी पवित्र बायबल जावं दी अन्य धर्माचें खंयचें पवित्र पुस्तक कोणाक वायटा धरूंक वाट दाखयना बरें करूंक शिकयता वय मू पूण त्या पवित्र पुस्तकाची गिन्यान ना देखून आमी पटोवन पडला म्हणून देवाचें उतर सांगता वय गिनी देखून हेर कोणी पटोवन पडला जाल्यार ह्याच कारणा खातीर काल एका स्वामीजीचें हांवें आयकलें तो स्वामीजी म्हणटा आनी ताणें म्हळें आतां हे आमचे मुस्लीम भाव जुदेव भाव आणि क्रिस्तांव भाव आमी काजिन्स खंय मुस्लीम व्हडलो म्हणटा आमी काजिन्स म्हणून आमी म्हळ्यार बाबाव आमी सकट अब्रामाच्या संततीचे म्हणटा तो जुदेवी अब्रामाच्या संततीचे कोण क्रिस्तांवी अब्रामाच्या संततीचे आनी इस्लाम मुस्लिमी अब्रामाच्या संतती आमी काजिन्स म्हणटा तो पूण ताज्या अब्रामाच्या पयलीं तो आदामाक गेल्यार आमी काजिन्स न्ही आमी कोण जाता भाव भयणी जाता हां ते तुका आदी जेजू शिकयता अब्राम तुका खाली काजिन्स करता पूण जेजू तुका देवाची कोणें ताका स्विकार केला हाजे पयलीं सांगलां हांवें तुका जुवांच्या वांजेलांत वचवर 1:12 कोण ताका स्विकार करतात तांणी कितें जोडलां ऐका पूण आपणाक स्विकार केल्या समेत जेजूक स्विकार केल्या कोणाक न्ही धर्म स्विकार केल्ल्याक न्ही भाव भयणीनो जेजूक स्विकार केल्ल्या हर एकल्याक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्या ताच्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्याक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले तरी जेजूक सगळ्यांनी स्विकार केल्या आमी कितें जाता देवाची आमी देवाची भुरगीं जाल्यार आमी कितें जाता एकामेका भावा भयणी सांगाता अर्गा देता उपकार जेजू हांव बावरता आयलायाता मुजे ताई हांव उल्हासता वैभव तुजो देखून हांगा साबाता विशयान बरें येयलां जाल्यार रे जेजू साबात पाळा म्हूण सांगना कितें करा म्हूण सांगता एक हें गरजेचें त्या दिसांनी एक साबाता दिसा जेजू गोवाच्या शेतां मदल्यान चमकतालो ताच्या शिसांक भूक लागली देखून ते कणश्यो मोडून खावंक लागले आतां कुडीची भूक लागतना कितें करचें खायचें ताण लागतना खंयचो तो नियम सांगता पिवून नजो खावून नजो म्हूण सांगा हय की न्ही आनी ताजे शीस कितें करतात भूक लागल्या वेळार ते कणश्यो म्हणून खातात फारिसेवांनी हें पळोवन जेजू लागीं म्हळें पळय तुजे शीस साबाताच्या दिसा करूंक आडवारले त्या दिसा साबाता दिसा तांणी खावूं नजो पिवूंक नजो हेरां दिसांनी तांणी खायचे पियेचे गम्मात मारचे कळ्ळें जिवीत देवाक एक दीस बरो दुसरे दीस पाड गे सांगा हर एक घडी हर एक वेळ हर एक जागो हर एक संदर्भार भाव भयणीन पण आमी सोडयलेली परस आमकां कळटा हांगा न्ही गी आमी मागणें करच्या वेळार मागणें करता वय की न्ही जेवच्या वेळार जेवता वय की न्ही मागणें करच्या वेळार आमी जेवताय हर एक शिस्त आमी आदार म्हणटा पवित्र आत्मा त्या प्रमाणे आमकां चलयता आतां हांगा देवाचें उतर आयकता आसतना आमी कोणी जेवंक धांवता गे पूण हांगा ते चलोन वेताना कणश्यो मोडून खातात आनी येता जर कितें म्हणटात हे फारी जेव सूख दाखोवन दितात कितें म्हणून पळय तुजे शीस साबाताच्या दिसा करूंक आडवारलें करतात पूण जेजून तांकां जाप दिली दाविदान आपणाक आनी आपल्या सांगात्यांक भूक लागिल्ल्या वेळार कितें केल्लें म्हूण तुमी वाचून नेनात देवाच्या घरांत भितर सरून फकत याजकांक शिवाय ताका जावं ताच्या सांगात्याक जावं खावंक आडवारले समर्पीत उंडे तांणी केले नात कायदो पयले न्ही साबात असो कायदो मयचे जावन आयिल्लो वय मू दाविदाच्या काळात दाविदान तो मोडला हाच्या पयलीं सांगलां न्ही तुमकां बिस्पानंत शुक्राचें काले मास खावन हें खावन म्हणून ताणें मागीर म्हाका सांगिल्लें आसा म्हजे बर्थडे दीस तो शुक्रार आयिल्लो त्या दीस हांव खंय पयलें आसलो तें वारंगाल दीस ताका जेवणाक हांवें पयलें सांजेर ते नंतर म्हळ्यार आमच्या इगर्जे मुखल्यान पार्स जातना हो आज शुक्रार ते म्हाका रियाती जी म्हणटाना हो शुक्रार गे आज न्ही मास खावन नजो म्हणलो कायदो आसा न्ही दीस म्हणटाना वय गी आमी दनपारां मास खाला म्हणालो तूं कायदो कोणाक दुसऱ्यांक हें भाव भयणींनी आमी कायद्यांचे गुलाम जावचे न्ही देखून साबारपटी जेजू म्हणा बांयत पाडो पडला तशें मरूंक सोडटा ती ताका साबाताचो दीस म्हणून आमी जायते आनी बरें साबाताचो दीस म्हणून हर एक अवकाश मेळटाना आमी कितें बरें आदर देवाक मानतात तें करूंक आमी खुशी बरीच दे तेदो आमी जेजूच्या एकवटांत आसा म्हूण सांगीत जेजू कितें म्हणालो आडवारलेले समर्पीत म्हणटा तांणी केले ना तुवें हर एक साबाताच्या दिसा देवाळांत याजक साबाताचो विशय मोडटात हांगा सांगला न्ही गी साबात खाली लोकांक मात्र गी
ह्या जाकांक सांगे ते मोडटात खंय समर्पीत जाल्ले उंडे ते खातात ह्या जाक खातात आनी तुमकां उपाशीन धाडटात देखून तूं जेजून पळय ताची शिकोवण आयकोंक आयिल्ल्यांक तांकां खाली पोटान काली म्हणटात बुकेन फाटीन धाडले की पोटभर जेवण बाटीन धाडले वय मू आज भाव भयण आमी साबार जाण कितें जालां ह्या कायद्या कानूनचे हें गुलाम जाल्या त्या गुलामपणांत आमी आसूंक नजो जेजूचे आमी खरें जाल्यार गरजे प्रमाणे तक्षणा कितें बरें आदारूंक जाता परच्या शिकवण्यात सांगलां तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन ते देवाक महिमा देव दिता आमची हर एक बरी करणी ओ दीस तो दीस ही घडी वो जागो तो जागो तें पळोवंक वयचें नाका खंयच्याय दिसा खंयच्याय संदर्भ देखून हांवें तुमकां दाखले दिले ह्या झाडां तुमकां येवंक जाता उडास काडा थंय सोडयल्लेलो उडास वर्सांत येपटी काडटात पूण तुका आनी म्हाका आमकां जेजून सोडयल्लो उडा वर्सांत येपटी काडूंक हर एक घडी काडूंक जितले पटी तुमी करतात तें तुमी म्हज्या पळया न्ही देखून जेजून केल्ल्या बऱ्यापणाक ताणें दाखयल्या त्या बऱ्यापणाक आमी कितलें ताजे खातीर बरेपण आदारता तें जावन आसा तुजें म्हणजे आमचें आत्मीक बलिदान रोमाकारां बरयल्या 15:12 आनी वळी 1 हें आत्मीक बलिदान जाय जें म्हणटा जेजू न्ही खंयच्या वस्तूंचें बलिदान ऐका तर भावानो देवान आमचे वय दाखयलेले व्हड काकुळटी सोक डासकांड हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता ताका मानतात पळय आनी देवचो सांगता ताका मानतात असले हर एक करणी तुजी ताका मानतात असले जायची कोणाच्या गरजेन पावलोय पिडेसांच्या कोणाच्या गरजेन पावलोय हें पयनाऱ्याच्या कोणाच्या गरजेन पावलोय पोरच्या बरी त्या बऱ्या समार्या घरा बरी ती ताका मानतात असले तुमी ह्या पिढी कितें करीचें तुजो बरो मागण्याक वेताय मागण्या वेताना तर रस्त्यार कोणाक तुजी गरज आसा त्या मागण्या सफळ थंय ताका गरजान पाव तें खरें मागणें हें खाली कायदो पाळचें मागणें देखून कितें कस भाव भयणी न्हू हांवें तें हें दिलां आनी नांव दिलां देखून म्हाका वचचें ना खंडी जाण देवाक खंयचें मानता म्हणलें मागणें मानता की ह्या बरी करणी मानता की म्हण तुज्या आमच्या मतींत आमकां साम विचारीचें ती करणी मानता जाल्यार तुज्या आनी म्हजें आमचें बलिदान कसलें बलिदान जायचें देवा मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जिवें बलिदान जिवीत दिवचें बलिदान हेरांत संतोश उमाळसो करचें बलिदान हेरांक कसं कितें म्हणटात मोग दाखोवचें तें बलिदान तुज्या म्हणजे आमच्या हर एक कितें म्हणटात करण्या मारिपात हेरांक तें उपकारा पडटा की ल्हानशें करणी जाल्यार व्हडली तें बलिदान तुवें आनी आमी भेटयचें देखून फाटीं येवन वास मुखार जेजू कितें म्हणालो हर एका साबाताच्या दिसा जालें देखून हांव तुमकां सांगता देवाळा प्रास्वर तो हांगा आसा वडोली बाबा विक्रमा सांगलें न्ही गे साबार जर मागण्यो करतना वो जागो पवित्र हें देवाळ पवित्र हें काले मागण्याचें साल पवित्र खंयचें जागो पवित्र न्ही कोण पवित्र देव पवित्र जेजू पवित्र पवित्रात्मा पवित्र ताजे उतार पवित्र आनी ते उतार तुका आनी म्हाका आमकां करता पवित्र काले हांगा उतार आमी आयकनासतना ते उतार आमकां नितळ करिना तर धुयना तर आमकां पथकांतले संपूर्ण तरान निवारिना तर आमी खंय पवित्र हांव उलयल्ल्या उतरा वरवीं तुमी बेंडून सवरून नितळ केल्ल्या स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतारस तर कोण आमकां पवित्र करता खंयच्याय पवित्र जाग्यार वचून कोणी पवित्र जायना खंय जाल्यार वसा संवसारांत खंयच्या जाग्याक वचून कोणी पवित्र जायना कित्याक आपडोनी कोणी पवित्र जायना अयो पाद्रा बसून लोबा पडलो पवित्र जाता की जायना बेनाकात पवित्र पुस्तकां पडलें थोड्यान कळ्ळें ओ पवित्र बायबल हांव पवित्र जालो कांय पवित्र जायना पूण देवाचें उतार तुजें तें म्हजें तें आमचें तें जिवीत जाताना आमी पवित्र जाता देखून जेजू कितें म्हणालो म्हाका जाय दया बलिदान न्ही पळय जेजूच म्हणा बलिदाना नाकात वडोली आमी आयकलें होम बलियो आनी खंयच्यो बलियो ताका मानांत म्हाका एक कूड जाय कूड म्हळ्यार तुजी म्हजी आमची कूड ताणें येवन वस्ती करूंक ताजो पवित्रात्मा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें बिडार करूंक आनी तो पवित्रात्मा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें बिडार करता जाल्यार देवाचें व्यक्तित्व संपूर्ण तर आमचें तें येता दया माया काकळो कसो देव दयाळ आमी जाता दयाळ कशी देव जावन आसा मोगाळ आमी जाता मोगाळ देवाचें हर एक स्वरूप व्यक्तित्व तुजें तें येवन बिडार करता जेन्ना तो पवित्रात्मा तुजें तें येवन बिडार करता वयतर आमी जाता एक जिवें बलिदान आनी माने वास ह्या उतरांचो अर्थ तुमकां कळीत आसलो जाल्यार निरापराध्यांक तुमी केदी सापराधी करतेनान
पण हे पळय संवसाराक हें जाल्लें ते आमी ताजो गमन करचो न्ही आनी खंयच्यो मोडल्यो केल्यो म्हणून तांकां भूक लागली तांणी केल्यो निरपराधांक तुमी अपराधी म्हणून आज जायतो लोक हे कायदे कानुना कोणाक ते लक्ती करतात पाप आसल्यांक म्हणजे दुबळ्या धाकट्यांक पयशे आसल्यांक गुरेस्तांक पदवेर आसल्यांक खंयचे कायदे कानून व्हडली फोट खंय हांवें आयकलें एकल्यान सांगतना ದೊಡ್ಡ ಸುಳ್ಳು ಎಂದರೆ ಕಾನೂನು ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಒಂದೇ म्हणले संवसारांतली व्हडली फोट ही कितें कानून ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಒಂದೇ म्हणले हां पळय ते उतार फोट निरपराध्यांक तुमी अपराधी करतात आनी तर मनशापूत साबत सोदनी आनी मार्काच्या वांजेलांत अवस्व 2 वर्ड 26 जावन वास 26 थंय अभियतर श्रेष्ठ याजक जावन 27 जेजू कितें म्हणटा थंय आनी ताणें तांकां सांगलें साबत मनशा खातीर केल्लो सारकें का साबत मनशा खातीर केल्लो मनशाक साबता खातीर केल्लो मनशाक साबत केल्लो न्ही खातीर केल्लो न्ही आज मनशाक कानुनाक म्हणटात रिती रिवाज आसा जाल्यार कोणाच्या हाजे खातीर सगळ्यांच्या बऱ्यापणा खातीर सगळ्यांनी पाळीचे शिस्त आसा जे वय मनीस कायद्या खातीर केल्लो की ह्या कायदे मनशा खातीर केल्ले ते कायदे बदलूंक जाता की ना आमचे थंय बरेंपण सडटाना न्ही सगळ्यांत थंय बरेंपण येताना ह्या कायद्यांची गरज आसा की सांगा ना तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र चलयता जाल्यार खंयचेय नियमशास्त्र आमकां लागू जायना देखून तो जेजू म्हणटा कितें म्हणालो निमाणे फाटीं येवन वास मनशापूत तर मनशापूत साबत सोदनी देखून कोणाक ऐकायचे हाजे पयलें सांगलां न्ही पेद्रोन जुआन आमी देवाक ऐकायचे की तुमकां ऐकायचे हांगा जेजू कितें म्हणटा साबत सोदनी म्हणटाना आमी जेजूक ऐकायचे की ह्या फारिजेवांक जुदेवांक ऐकायचे देखून आतांच्या काळाचे फारिजेव आसा जुदेव आसा तर तांकां एक दवरा आमकां जेजून सुटका दिल्या सोडवून दिल्या ताच्या उतरां मुखांतर मारणे रक्ताच्या वारवण्या मुखांतर संपूर्ण तरां सर ताच्या गुलामपणांत ताणें तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलां देखून ह्या स्वतंत्रतांत आसून बरें आदारूंक ताजो आदार आशिर्वाद करपा आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन.